नमस्कार. आज हिंदू एकता मंच या वतीन आम्ही आज हांगा आझाद मैदानाचेर एकटे आयले आसा आणि आज आमची जी एक प्रेस घेवपाचो उद्देश आसा की 16 मे 1546 ह्या दिसा गोंयच्या इतिहासाचो अत्यंत काळोकुट्ट असो दीस आमी ह्या दिसाक म्हणटा आणि अत्यंत वेदनादायी अशा प्रकारचो दिवस आमी हेका मानता. कारण ह्या दिसा फ्रांसीस झेवियर यांच्यानी पोर्तुगालचे त्या टायमाचे जे राजा आशिल्ले जॉन थर्ड हांकां एक पत्र बरयलें आणि गोंयान इन्क्विजिशनची मागणी केली. आणि ह्या पत्राची दखल घेवन फुडल्या काही वर्सां नंतर पोर्तुगीज जे आशिल्ले त्यांच्यानी गोंयान इन्क्विजिशन लादले गेले आणि त्या माध्यमातून आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयान हजारो मंदिरां तोडली गेली, अनेक हिंदूंच्यार अनन्वित अत्याचार केले, जे हिंदू कन्वर्ट जाल्ले त्यांच्यार अनन्वित अत्याचार केले, अनेक हिंदूंचे हात कातरले, अनेक हिंदूंका वेगवेगळे यातना दिले आणि त्यांना धर्मांतरीत केले. त्यामुळे ह्या सगळ्याचो आम्ही सातत्यान निषेध करता आणि ह्या निमित्तान आज आम्ही हांगा गोवा सरकारकडे मागणी करता की 16 मे हो जो दीस आहा तर तो ब्लॅक डे म्हणून घोषित करचो आणि सगळ्या राष्ट्रभक्त जे आमचे नागरिक आसा तांकांय आम्ही आवाहन करता की 16 मे ह्या दिसा सगळ्यांनी निषेधात्मक कृती करची. त्या माध्यमातून आम्ही काही लोकांका आवाहन करता. याविषयी आमचे जयेशजी तुमकां सांगतात. हिंदू एकता मंचान जी प्रेस कॉन्फरन्स आपयली त्या प्रेस कॉन्फरन्साक आयज सगळे मिडिया भाव आमी कमी टायमात तुमकां आपयले आनी तुमी आयज हांगा हजर रावल्या बद्दल सगळ्यांक नमस्कार करता आणि सगळ्यांचे आभार मानता. जय श्रीराम. जय श्री. कोणाक कितें प्रश्न बी आसले सगळ्यांची नांवां मातशी सांगात. सगळ्यांची नावां सांगता. नितीन फळदेसाय, सत्यविजय नाईक, जयेश थळी, सुजन नाईक, दिलीप पेडणेकर, अभय सामंत. हो ब्लॅक डे तुम्ही खंय खंय मनयतले म्हणजे खंयचे जागे पूर्ण राज्यभराचे सगळीकडे सगळ्यांक आमी की ब्लॅक डे हो जावपाकूच जाय आणि त्या दृश्टीन कितें आमी करूं शकता तर एक हाताक ब्लॅक पट्टी लावं शकता, ब्लॅक कपडे परिधान करूं शकता, अशे ब्लॅक हे लावं शकता. एकत्रीत येवन सोशल मिडिया जाचो आयज परिणामकारक वापर जाता, सगळे आमचे राष्ट्रभक्त नागरीक सगळ्यांक आमी ह्या माध्यमांतल्यान आवाहन करता की जंय आसा थंय एक ब्लॅक कपडो घाला, ब्लॅक पट्टी लाया, ताचो एक फोटो काडा आणि तुम्ही तो हाचेर सोशल मिडियाचेर प्रसारीत करा. आणि त्याच बरोबर DP जो आसा तो आमी सर्क्युलेट केल्लो आसा हो ब्लॅक डे म्हणून आणि त्या विशयी 16 मे दिसा हो DP सगळ्यांक दवरचो. सो मॅक्झिमम उपयोग हो सोशल मिडियाचो करचो आणि त्या माध्यमांतल्यान लोकां भितर जागृती जावची आणि कळचें. आणि हाच्या फाटल्यान उद्देश एकूच आसा आणि एकमेव आसा जो सत्य इतिहास आसा जो दडपपाचो प्रयत्न चालला आणि अराष्ट्रीय तत्वाची वाटपाक लागल्या. ह्या संदर्भात जागृती प्रत्येक राष्ट्रभक्त मनीस जो आसा ताचे भितर जावची, ही चिंगार जी आसा ही ज्योत ती पेटची आणि त्या खातीर आमी ही ब्लॅक डेची मागणी केल्या. सगळ्यांक परत एकदा आवाहन करता, गोंयच्या सगळ्या राष्ट्रभक्तांक आवाहन करता की ह्या दृश्टीन हो ब्लॅक डे सरकारी यंत्रणे कडेन आमी मागणी केल्यात पूण आमी प्रत्येकाची आमची जबाबदारी आसा. आमी हें करपाक जाय. आमच्या पुर्वजांनी केल्लें बलिदान आमी विसरूंक जायना आणि त्या दृश्टीन तांणी जे अनन्वित अत्याचार भोगल्या त्याची एक आठवण, त्याचें एक स्मरण म्हणून त्या दिसा आमी हे ब्लॅक डे सगळ्यांनी एकत्रितरित्या पाळया अशें हांव ह्या माध्यमांतल्यान सगळ्या राष्ट्रभक्त नागरिकांक आवाहन करता. नमस्कार. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की मध्ये एक एपिसोड जालो गोंयान, तेतून मोठ्या प्रमाणान असंतोष दोन धर्मा मध्ये अशें आमकां लक्षांत येलें. तेजें मूळ कारणां जीं आसा ती अनेक आसात. तातूंतलो एक म्हणजे जशें आत्तां सांगलें की ह्या गोंयान मोठ्या प्रमाणान धर्मांतरण जालें, इन्क्विजिशन जे आसा ते लायले गेले आणि त्यामुळे ज्या दिसा पासून ते पत्र बरयलां तो दीस जो आसा तो ब्लॅक डे असो आमी मनोवप अशें ठरलेलें आसा. तेजी कारणां अनेक आसात आणि ह्या सगळ्या हितूनसून आमी कांय दिसा पयले की एक मोठी ताकद हिंदू एकता मंच म्हणून गोंयान उबी रावली, ज्यो वेगळ्यो हिंदू संघटना ज्यो आसा ह्यो सगळ्यो एकत्र येयल्यो आणि ह्या सगळ्या संघटनांनी मेळून एक मोठो आवाज जो आसा आणि हिंदू हे निद्रिस्त ना, हिंदू हे जागृत आसा
अशा प्रकारचे प्रदर्शन जे आसा ते हांगासर केल्लें आसा. त्यामुळे त्याचेच फुडलो भाग जो आसा तो हो जो आसा की प्रामुख्यान गोंयांतलो हिंदू जो आसा हो सतेज ना किंवा तो विस्मृतीन तांचे कांय गोश्टी गेल्ल्यो आसा. त्यामुळे त्यांच्या लक्षान येवपाक जाय की आमचेर मोठ्या प्रमाणान धर्मांतरण जाल्लें आसा. आमचे पुर्वज जे आसा हेंच्या हितून अनेकांनी यातना सोंसलेली आसा. हो जो इतिहास जो आसा पळय तो युवा पिढीं कडेन येवपाक जाय, युवकां कडेन येवपाक जाय, युवकांक लक्षान येवपाक जाय. बरेच जाण सोशल मिडिया आसतले हे सगळे आसा, अरे आतां आनी तुमी ते कित्याक घेवन बसला इतिहास न्ही अशें सगळें म्हणटा. पण ह्या सगळ्या हितूनसून आमकां लक्षान येता काही वर्सां मदूं की मोठ्या प्रमाणान गोंयान जे आसा हे डिनॅशनलायझेशन जावपाक सुरू जाल्लें आसा. आनी त्यामुळे गेल्या भाशणांत हांवें सांगिल्लें की मोठ्या प्रमाणान डिनॅशनलायझेशन म्हणजे कितें, युनेस्को संस्थे कडेन पत्रां बरयल्या, पॅटिशन्स दिल्या, 4,000 लोकांनी की आमकां वेगळें गोंय म्हणजे वेगळें राष्ट्र करून दिवचें अशा प्रकारचे पॅटिशन जाल्ल्या. त्यामुळे कशा प्रकारची मानसिकता जी आसा ती गोंयान वयर सरता हें आमच्या लक्षान येता. आनी त्यामुळे ह्या सगळ्या हितूनसून हो 16 मे जो आसा हो ब्लॅक डे म्हणून आमकां हें करपाक जाय. त्याच बरोबर काही मागण्यो ज्यो आसा त्यो मागण्यो आमी मागतात, सरकारा कडेन मागतात आनी हिंदू समाज जो आसा हेंच्यांनी ह्या संदर्भात विचार करपाचो आसा. एक म्हणजे आत्ता जी मागणी जाल्या ती म्हणजे 16 मे जो आसा हो काळो दिवस ब्लॅक डे म्हणून साजरो करचो सगळे कडेन. दुसरें जें आसा ते गोवा इन्क्विजिशनचे जे कितें जाल्लें आसा, घटना ज्यो जाल्ल्यो आसा तितूनसून जे कितें आमचे अत्याचार जाल्ले ते सगळें जें आसा ते शालेय अभ्यासक्रम जो आसा त्या अभ्यासक्रमान तो येवपाक जाय. म्हणजे आमच्या युवा पिढी जी आसा किंवा ल्हान पिढी जी आसा हांकां आतां लक्षान येतलें की नेमकें कितें जाल्लें ह्या वेळार इन्क्विजिशनच्या वेळाचेर. कित्याक तो इतिहास आमकां शिकयलोच वयताना. आमकां इतिहास जो शिकयलो वयता तो आतां जो आसा तो फ्रांसीस झेवियरचो धडो जो घातिल्लो आसा खरो म्हणजे तो काडून उडोवपाक जाय. आनी आमचो जो इतिहास खरो पोर्तुगीजान इन्क्विजिशनच्या वेळार केल्लो आसा तो इतिहास भुरग्यांक शिकोवपाक जाय. दुसरें जें आसा ती अनेक देवळां जीं आसा ती उध्वस्त केल्लेली आसा आनी त्यामुळे ती उध्वस्त देवळां जी आसा त्या जाग्याचेर पुनर्बांदणी तेजी जी आसा. मुख्यमंत्री म्हणटा की आमी सगळीं मंदिरां जी पडले की एक मंदिर बांदू अशें म्हणटा, घोशणा करता खरें. पण ज्या जाग्यार जे अत्याचार जाल्ले आसा, ज्या जाग्याचेर मंदिर उध्वस्त जाल्लें आहा थंय कित्याक ना, थंय कितें प्रॉब्लेम आसा. हिंदू हेंचे थंयची देवळां जी आसा ती उध्वस्त जाल्लीं आसा न्ही. त्यामुळे थंय त्या स्थानाचेर म्हणजे हांवें उदाहरण दिलें की विजयदुर्ग सारकें मंदीर जें आसा तें मंदीर जावपाक जाय न्ही. सगळें मेळून एक मंदीर. खरें म्हणजे हो विशय जो आसा तो मुख्यमंत्र्यान खरें म्हणजे अशा पद्दतीन मांडचोच न्ही. खरें म्हणजे त्या ज्या पद्दतीन हिंदूंक जाय त्या पद्दतीन ती मंदिरां त्या स्थानाचेर ज्या स्थानाचेर ते देवस्थान आशिल्ले त्या स्थानाचेर तेणें बांदपाक जाय अशें आमचें म्हणणें आसा. आमी आनी एक मागणी करता ती म्हणजे हे जे सगळें इन्क्विजिशन जे जाल्लें आसा त्या इन्क्विजिशनच्या वेळाचेर जें कांय गोंयांत जें घडलेलें आसा तें सगळें जें आसा हेचो एक म्युजियम जो आसा तो जावचो गोंयांत अशें हांव मागता. तेजें कारण अशें की पॅरीस सारक्या देशांत सुद्दां अशा प्रकारचो म्युजियम जो आसा हे जे अत्याचार जाल्ले आसा इन्क्विजिशना माध्यमांतून थंय म्युजियम आसा. त्यामुळे अनेक ट्युरिस्ट कित्याक आमी गोवा हो ट्युरिस्ट स्पॉट म्हणटा तर ट्युरिस्टांक लक्षान येवनी न्ही की हांगासर गोंयांच्या हिंदूंचेर कितें अत्याचार जाल्ले इन्क्विजिशनच्या वेळाचेर ते लक्षान येवनी म्हणून आमी मागणी करता की थंयचो एक म्युजियम जावचें. आनी एक म्हत्वाची गोश्ट पोप जे आसात हे पोपान इन्क्विजिशन जाल्या नंतर बाकीच्या ठिकाणी इन्क्विजिशन जाल्या नंतर थंयसर माफी मागितली आसा. गोंयांत तेंच्यांनी आजून पर्यंत माफी मागूंक ना. तर आमी ह्या माध्यमांतून तांकां सांगूंक शकता किंवा शिटकावणी जाय की तेंच्यांनी पोपच्या हेतून माध्यमांतून पोपान गोंयकारांची सगळ्यांची माफी मागची ह्या सगळ्या इन्क्विजिशना लागून. आनी ह्या संदर्भात आनीक गोश्टी सांगिल्ल्यो आसात. पण ह्यो ज्यो आमच्यो मागण्यो ज्यो आसा ह्यो प्रामुख्यातल्यो मागण्यो आसात आनी त्यामुळे त्यो मागण्यो ज्यो आसा ते सरकार दरबारी आमी सांगूंक सोदता की सरकारान ह्या सगळ्या मागणी कडेन लक्ष दिवचें आनी ह्यो मागण्यो ज्यो आसा त्यो हिंदू समाजाच्यो पूर्ण करच्यो अशें हांवें आभार.